ओगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. आज फेब्रुवारीची 17 तारीख. आज तावन एक विशेष काळ देवसुतेंत आमी आरंभ करता आनी तो जावन आसा प्राजितसो काळ. गोब्रासो बुधवार संभ्रमून आज ह्या प्राजितसो काळाचो आमी आरंभ करता आसतना देवान आमकां हो अवकाश फावो केला. ताच्या कृपेन जियोंक पोपो सक्रामेंतान सोम्या जेजूक आमी आतां स्वागत करया. गावन गीत आयल्या बापा तुज्या चरणी करत्याव करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोदयाळ सर्पण करताव नमस्कार. आमच्या दैवी गायना बुकांत K11 पानसंको 153 पेज 153 K11. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोदया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोदया सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळिस्ता करताव स्तुती आराधन. तूं जीवन आसा आमच्या काळजांत सर्पण तुका करताव आमी नमस्कार. जेजुराया मोगाळिस्ता करताव स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळिस्ता सर्पण करता जीव आसाय आमच्या काळजांत सर्पण करताव नमस्कार. जीव आसाय आमच्या काळजांत सर्पण करताव नमस्कार. पवित्रात्म्या पराक्लिता करताव आमी तुजी स्तुती करताव आमी तुका आराधन. आत्म्यांत आमच्या सदांच तूं रावताय. आमकां तुज्या कृपेन तूं भरताय. आज संगता मेळून सर्पण आमी करता तुका नमस्कार. पवित्रात्म्या पराक्लिता करताव स्तुती आराधन. पवित्रात्म्या पराक्लिता करताव स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करताव नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरताय सर्पण करताव नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. कितें व्हरतें भाग आमचे बापा पुताक त्रिएक देवाक
पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सक्तेन भरून आराधन करचे. आज आमी प्रत्येक जावन ओ कृपेचो नवो काळ आमकां आरंभ केल्ल्या खातीर, आमकां आरंभ करूंक फावो केल्ल्या खातीर सोम्याक आमी वखाणटा. ह्या प्राजिताच्या काळांत सोम्यान आमकां ताच्या निरंतरी कृपेन आशिर्वादांनी भरून ताच्या दैवीक खाकुलतीन ताच्या दयेन आमकां ताणें सोलून व्हरूंक आमकां समया वेळार सोम्याच्या पांयां ताळें समर्पण दिवया. सोमी आमचे संगी सदांच आसा. केदींच तो आमकां सांडिना, केदींच तो आमकां सोडिना. कोरिंथकारांक बरें दुसरें पत्र 5:14 सांगता, क्रिस्ताच्या मोगांत आमकां ताणें आरावन धरल्यांत. सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगांत आरावन धरलेलो तो वर्तोन भोग सोम्याच्या हाजरपणान बापू सक्रामंत मुखार येता आसतना सोमी आमकां दिता. त्या सनभोगांत सोम्याक आमी सांगया, ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ, ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರೂ ನೀನು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ. सोम्याक आमी स्तुती करून अर्घां दिवन ताच्या हजारपणां सदांच रावोंक ताची कृपा मागया. गावन गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको आई 30 आणि 9, पान संको 130, पेज 130 आई 39. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರೇ ಅಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರೇ ಅಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. आवय आपल्या भुरग्याक संडी तरी हांव तुमकां संडी सोना म्हणलो सोमी. हर एक दीस आमच्या पयल्या वेळार आमचे संगी रावून आमकां राखता, सांबाळटा. कसलेंच वायट बाधक आमचेर येवंक तो सोडिना. ताच्या मोगाच्या वेंगेन तो आमकां निरंतरी दवरता. तेच आमच्या सोम्याची स्तुती करून ताका आमी वखाणया, ताका आमी अर्घ होगलाप दिवया, ताची महिमा आमी गावया.
ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. हवंसु वाट हवंसु सत हवंसु जीवित मुळो आमचो स्वामी निरंतरितचे भरपूर जीवित आमकां लाभयता. सताच्या मोगाच्या उजवाडाच्या कृपेच्या वाटेन आमी चलून वरच्याक आमी आमचो हात धरून तो आमकां चलयता. त्या स्वाम्या लागीं आमी मागया, स्वाम्या केदेंच तुजे थोन म्हाका पयस वचोंक तूं दिनाका. तुज्या मोगांत हांवें थीर रावूंक, तुजी स्तुती हांवें गावंक, निरंतरी तुका महिमा दिवंक. स्वाम्या तुजो आधार म्हाका दी. तुज्या वाटेन तूं म्हाका चलोवन व्हर स्वाम्या, म्हण स्वाम्याक आमी सांगया. ನಾನು ನಿದ್ರೆಯ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ನಿದ್ರೆಯ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವೋ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀವೋ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ನನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. स्वाम्याच्या त्या हजरपणांत, ताच्या संगतपणांत ह्या वेळार आमी आसतना स्वाम्याचो संदेश आज आमी स्वीकार करूंक आशेता. हांव स्वामी आमकां आज प्रत्येक जावन आमच्या मागण्या जिविता विशयांत
थोडे संगती सांगूंक कशें येता. कित्याक सोम्याची आशा जावन आसा की आमी हर एकल्यांनी मागण्या जिवितांत फळां दीक जायचीं, बळवून जायचीं आनी प्रत्येक जावन ह्या कुरपेच्या काळार प्राच्यत्या काळार मागणे आमच्या जिविताचे वर्ते हातेर जावन आमी उपयोग करीत जाय. हे खातीर आज सोम्याची उतरां आमी आयकता. मातेवाच्या वांजेलांत हांव न्हू 5वा वस्वर 6वा वस्वर 5व्या वळींत हांव जेजू लोकांक शिकोवन दिवन म्हणालो, तुमी मागतना कपाट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरें हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. त्या शिवाय तुमी मागतना अनभावार्थ बरी जायतें बडबड नाकात. येतेस्त म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. देवाचें उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, मातेवाच्या वांजेलांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजून मागण्या विशयां दिल्ली शिकोवन, ती मोठवी शिकोवन आतां आमी आयकली. मागणे, उपास आनी दान धर्म हे 3 संगती बोवर्ती हातेरां जावन आसात. प्राच्या काळार आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत बळवो जावंक पवित्र सभा आमकां उपयोग करूंक उलो दिता. आनी आज मागण्या जिविता विशयांत मोठवो नियाळ आमी करया. जेजू आमकां आज कितें सांगता. ह्या मोठव्या वाचपांत 3 संगती आमच्या मागण्या जिविताचे संबंदी आमी जाणा जाता. पयलें जावन आसा मागणे एक शो या रिच्युअल न्हय. मागणे जावन आसा एक रिलेशनशीप. मागणे संबंद जावन आसा एक रीत न्हय. आमी थोडे बडी म्हणटा हांवें मागणें केलें, हांवें मागणें म्हळें, हांवें मागणें सांगलें. अशें आमी सांगता आसतना आमी मागण्याक एक रीत म्हणल्यार बरी चिंता, एक रिच्युअल, एक परफॉर्मन्स, एक शो. पूण खरेपणी हांव मागता. आय प्रे, नॉट आय से प्रेयर, आय प्रे. आनी केदाळा हांव मागण्याचो व्यक्ती जाता ते दाळा देवा थंय आनी पेल्या थंय त्या गूण संबंदांत म्हजे मागणे आसा म्हणलें तें चिंता आमच्या मतींत येता. त्या भोगणांनी त्या संबंदांत जिवाळ जावन आमी सोम्या समोर येता. आनी त्या देखून जेजू आज आमकां सांगता, तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा तुज्या बापा लागीं माग. हे गुपीत कूड जावन आसा तो गूंड संबंद आमचो देवा थंय आनी आमच्या पेला थंय. त्या गूढ संबंदांत आमी मागता. आनी ह्या खातीर जेजून आमकां शिकयलें तें मागणे, आमच्या बापा मागणे तें सुरवेरेस पळया. आमच्या बापा म्हूण जेजू आमकां उलो मारूंक शिकयता, सांगता. देव आमचो बाप जावन आसा. बाप म्हळ्यार तो म्हजो रचणार, म्हजो पोसणार, म्हजो सांबाळणार, म्हजो जीव दातार, तो म्हजें सर्वस्व. हो म्हजो संबंद ताचे थंय. हांव ताचो भुरगो.
आनी जेजून आमकां शिकयलें म्हणून आमच्या बापा म्हज्या बापा न्ही म्हळ्यार तो म्हजो एकलोसो मात्र बाप न्ही आमी हर एकलासो तो बापूय जावन आसा आमचो हर एकलोसो रचना जावन आसा म्हळ्यार आमी हर एकलीं भाव भयणी जावन आसा तो संबंद हो संबंद देव बाप आमी ताचीं भुरगीं आमी एकामेका भाव भयणी हो संबंद मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिवितांत जर जिवाळ जायना घट जायना तिर जायना आमचे मागणे पोकळ जाता एम्प्टी रिच्युअल्स जाता खाली आवाज जाता आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा गूंड तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग आनी थंयसर बापाक वळखून घे. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो मागणे एक आवाज न्ही बगारीक भावार्थाची उसार न्ही म्हणजे जो आमकां सांगता जायतें तुमी बडबड नाकात म्हणजे जो सांगलें अनुभवार्थ बरी बडबड नाकात बगार कितें तुमकां गरजेचें तें बाप जाणा. देव आमचो बाप तो आमकां हर एकल्याक कितें गरजेचें तो आमी विचारच्या पयलेंच जाणा म्हणटा जेजू म्हळ्यार आमचो तो भावार्थ आमची पात्येन देवा ती अशी आसा जंय की कसो एक भुरगो आपल्या बापाय लागीं मागतना तो समजता की म्हज्या बापायक म्हजी गरज कळीत आसा. हर एक संगत भुरगीं बापाय लागीं इसान घेनात बापायक समजता भुरग्याची गरज कितें गे म्हणून. एक भुरगें आपणाक कितें जाय म्हणटा थंयसर रडता ताका सांगूंक कळना बापूय समजता आवय समजता भुरग्याची गरज कितें म्हणून आनी त्या वेळार आवय बापूय भुरग्याक कितें गरजेचें तें दितात इसारच्या की पयलेंच ती समजून घेतात आनी ह्या भावार्थान आमी देवा समोर सदांच येजय म्हणजे जो आमकां सांगता आमी भिकारी जावन देवा मुखार येवचें न्ही आमी भिकारी न्ही आमी देवाची भुरगीं. त्या देखून एक उर्दू कवी सांगता ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. तुज्या समस्या प्रॉब्लेमाक तूं सांग म्हजो देव वर्तो जावन आसा. देवा लागीं सांगनाका म्हजी समस्या म्हजे प्रॉब्लेम म्हज्या जिवितांत वर्ते म्हणून वर्त्या देवाक आमी वळखून घेवंक जेजू आमकां सांगता. तर मोगाच्या भावना भयणीनो हो कृपेचो काळ सोम्यान आमकां दिल्ल्या खातीर आज आमी सोम्याकार करता आसतना मागण्या जिवितांत आमी बडादीक जावंक आमी बडवंस जावंक आमी फळादीक जावंक आज आमी सोम्याचो आदार प्रत्येक तरान मागया. ह्या मुखल्या दिसांनी 40 दीस सुमार आसात करिज्माचे हे दीस आमकां मागण्यांत घट जावंक सोम्या ते थीर जावंक मागण्या आमच्या जिविताचें वर्तें बळवंत हातेर जावन आमी उपेग करूंक सोम्याची कृपा ह्या वेळार आमी मागोवन घेवया. आमकां आमी सोम्या मुखार खालते करुया ताची दया काकुळट मागोवन सोम्याक आमी सांगया दया दाखय ये जेजू फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं कृपा लाबय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. आमच्या दैविकायना बुकांत 5 संको 170 आनी 7 गीत संको M5 पेज 177 M5. दया दाखय ये जेजू फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. दया दाखय ये जेजू फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाबय ये जेजू अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. काकुल दिसो सूर्य तूं जावन आसाय सोम्या कृपेचो सागर तूं जावन आसाय हो कृपेचो काळ तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या वेळार आमी निरंतर तुज्या आश्रयाखाल आदाराखाल रावूं तुज्या कृपेन जियोंक सोम्या आमकां तूं नितळ कर आमकां तूं निर्मळ कर आमकां तूं पवित्र कर. तुज्या पवित्र रक्तान सोम्या तूं आमकां धुवन तुज्या हजरपणांत संगातपणांत रावचें भाग्य आमकां फोव कर.
काकुतिसो सूर्यो तू सोडवून धरा कुरपेसो सागर तू पोदवेदारा काकुतिसो सूर्यो तू सोडवून धरा कुरपेसो सागर तू पोदवेदारा धुन काढ तू माका तुझ्या रक्तान धुन काढ तू माका तुझ्या रक्तान निथळ तू माका तुझ्या उतरान निथळ कर माका तुझ्या उतरान दया दाखये जेजू फातकी जाल्ल्या मोजेर तू कुरपाला बोये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तू दया दाखये जेजू फातकी जाल्ल्या मोजेर तू कुरपाला बोये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तू स्वामी आज तुझो आदार आमी मागता सभार आमच्या भाव भयणी बसत कश्टां संकश्टांक ते वळख जाल्ले आसात पिडे शिडेन ते आसात विविधाच्या बांदपासांत आसात स्वामी अडचणीन ते आसात एक जावं सिस्टर सिंथिया डिसोजा कॅन्सर पिडे वरती कश्टान आसा विजय म्हणल्यार एकली भयण डॅरिल लोबो ग्लॅडिस क्रास्टो गॉडविन बेनेडिक्टा अनिशा जुलियाना रेनिशा आणि सभार आमचे हेर भाव भयणी आस्पत्रेन ICUंत आसा थोडी जाणां ब्लड कॅन्सर आनी थोडी जाणांक कोरोना व्हायरस जिणेन कांगार जाल्ले आसा सोम्या तांचेर तुजी दया दाखय तुजो आदार तांकां दिला पळय दिताय तूं सर्वांक तुझो आधार पावताय तूं सदांच कश्टा वेळार दिताय तूं सर्वांक तुझो आधार पावताय तूं सर्वांक कश्टा वेळार हात उबारून आयला तुझे मुखार हात उबारून आयला तुझे मुखार वेंगेन धन म्हाका कर तूं सलवार वेंगेन धन म्हाका कर तूं सलवार दया दाखये जेजू फातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सोडखाला बोये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू फातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सोडखाला बोये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं आमचे अस्कत काय आमकां बळवंत करूंक आमचो स्वामी ताचे बेसांव आमकां दिता ताची कृपा आमचे निरंतर इवाळाशी करता ताचे दैवीक सक्तेन तो आमकां भरता त्या समयाचे आशिर्वाद जडूंक आमकां आमी कालती करुया निमी मोडून आमची तकली बगावन वा साज जाल्यार सस्तांगी प्रणाम करून ताचे बेसांव आमी स्विकार करुया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता.
जल्मा दिवस आचरशिता कॅनेथ डी लॉमेन ताका आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वाद ताचेर मागता काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात आलिस आनी लिगोरी लुईस मालाड तांकां ह्या वर्त्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर वालेरियन मार्टिस उजरे रोजी फेर्नांडीस बेलतंगडी डॉनाल्ड जानेट डिकोस्टा किनिगोळी हामिद हेक्टर गोम्स बँगलोर जेसिंता विक्रोली आतां सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसां देवादीन सिस्टर क्रिस्तीन मुल्की म्हयन्याचो उगडास पुलगत्रीन ते आत्मे बसत मिस दिता सेल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलगत्रीन ते आत्मे बसत मिस दिता शांती नोरोन्ना कुवेट देवादीन रोजी पेरेरा बोरिविली कुटुंबान सरलेल्या बसत मिस दिता मार्सेल मचादो आनी कुटुंब सुरातकाल देवादीन जोसेफ पेरेरा कुलशेखर देवादीन राजेश सिक्वेरा किनिगोळी देवादीन एसोपियास डिसोजा उज्जोडी देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या मलकड्यां बसत मिस दिता रोड्रिगस केल्ल्या कुटुंबांतली पेरमुदे देवादीन ऑल्विन लोबो वालेन्सिया 22वो मरणाचो वार्षिक दीस देवादीन चिन्नम्मा सेबॅस्टियन बेलतंगडी कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यां बसत मिस दिता वीरा हेराल्ड पेरेरा थाने देवादीन विल्सन फेर्नांडीस ताने ह्या त्या सांगता आमची त्या ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दवरून मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया प्रवेश गीत आमी गावया दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर A521 ये देवा मोगळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवका शेता संवसार तुवें रोसलो सुंदर तो केलो रावळे सारके नेटोन मनशाराय केलोय होगळी तुका सदा फावो ये रचणारा ये देवा मोगळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवका शेता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसो आज जावन आमी कृपेचो वर्तो काळ प्राजिताचो काळ आरंभ करता आनी आज गोब्राचो बुधवार देव आमचो खाकुलतीचो बाप बोगसानेचो बाप आम हर एकल्यांक तो आमची पातकां बोगसून स्विकार करता हें सत आज तावन मेरमकाच्या पवित्र काळांत आमी वळखून घेता आनी ह्या खातीर आमकांच आमी देवा मुखार खालती करता तर आमकांच आमी सोम्या मुखार खालती करुया ह्या बलिदानांत भाग घेवंक आमी तयार जावया प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आत्मीक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी दामोन दवरूंक जाय ह्या खातीर प्रादीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता ती शेवट पर्यां भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमच्या क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैत वोन कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन जोवेल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून हस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी मुजेसी परतून येया
तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां सरस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलोलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत सुरसुरत आनी आपणा फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसत तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अन्न बल्यो आनी पिवाणारपणां भेटोवंक शकतल्यात सियोनांत एक तुथुरी वाजया एक उपास परगट करा एक संभ्रमीक जमत आपया लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया मलगड्यांक एकठांय करा भुरग्यांक जमा करा दुदाच्या बाळकांक पर्यंत न्हवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलें फलांग द्वार मंटपां आनी वेदी मोदें याजक आनी मणयारी रुदान करूं आनी म्हणो सर्वेस्परा तुज्या परजेची दया कर तुज्या दायजाक खेळण्याक मात पात्र जावंक दिनाका राष्ट्रांत तांच्यो खेपडायो करिना जावं ताचो देव खंय आसा अशें म्हणोंक राष्ट्रांक कित्याक कारान दिवचें तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपले परजेची काकुळट केली देवाचें उतर हें श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर भोव कणवळ्या देवा म्हज्या गुण्यांव पुसून काड तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव म्हजो गुण्यांव हांव वळखून घेता म्हज्या पाताक सदांच म्हज्या मुखार दवरता तुजेरच हांव सुकलां आनी तुज्या मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन काण व्हरिनाका श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव तुजे सोडवणेचो संतोश हांवें परत्यान बोगिसो कर एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर सर्वेस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें थोंड तुजी कीर्त नावाडूं श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळट मागतांव साम पावलून कोरिंतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता देवा लागीं राजी जाया पातकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताजे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली देवाच्या कामांत ताचे सहा वावराडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता देवा थावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ खण घेनाकात कित्याक ताणेंच अशें म्हळां आयन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आधार दिलो होसू तो आयन काळ होसू तो सोडवणेचो दीस देवाचें उतर हें देवाचे होडकार वंदन तुका क्रिस्ता मैले बरित्राया वंदन तुका क्रिस्ता मैले बरित्राया आज तुमची काळजां धारून करिनाकात बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकयात सर्पदा देवाचे शुभ वर्तमान फोत प्रगट शाक म्हजे काळीस म्हजे वोन तूं निर्मूळ कर सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भगवान मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसू जेजून आपल्या शिसांग म्हणे तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार
तांणी तो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया, नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुठान जावं आनी गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपाट्या परी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुठान केल्लें पळयता तो देव तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवप आमचो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, कुरपेचो काळ आमी आज आराम करता आसतना आमच्या माथ्याचेर गोबोर आमी शिमटायतले. हो गोबोर आमी कित्याक माथ्याक घालून हो काळ आराम करचो ह्या विशयान थोडे संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. गोबराचो संकेत जावन आसा जिणी बदलापाचो संकेत. सभार कडेन पन्ना सोल्ल्यांत आमी वाचता ह्या विशयांत लोक आपलें पातक वळखून बक्षांनी मागोवंक हेरांक बक्षूंक आनी आपल्या जिणयेंत बदलावन हाडूंक मुखार सरता आसतना प्राजीत कितें आसा, पातकां जावन कितें वायट जालां तें भरती करून दिवंक लोक तयार जाता आसतना आपल्या माथ्याचेर या आंगाचेर गोबोर घालून असले रीत करताले. आनी ह्या वरवीं आज गोबोर घालच्या वेळार आमकां पवित्र सभा सांगता हे वाक्य उपयोग करूंक ह्या जाग गोबोर घालता आसतना म्हणटा, प्राजीत करात, शुभ वर्तमान भावार्थान मानून घेयात. प्राजीत करूंक म्हणजे आमच्या पातका वरवीं कितें सकट वायट जाल्लें आसा, लुकसाण जाल्लें आसा ती भरती करूंक हांव तयार आसा. ह्या खातीर म्हज्या जिविताची जबाबदारी हांव घेता म्हणल्यार तो अर्थ जावन आसा. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो, गोबराचो संकेत जावन आसा आमचे संवसारीक जिवीत एक क्षणीक तात्कालीक. आमी ह्या संवसारांत पळयनारी, आमी हांगासर शाश्वत न्हय म्हणलें चिंताप आमच्या मतीक हाडटा. द सायन ऑफ आवर मॉर्टालिटी म्हणटा आमी. ह्या संवसारांत आमकां थोडीं वर्सां जिवंक आसात देवाच्या त्या मांडवळी प्रमाणे कितले म्हूण आमी नेनाव आनी हर एकल्याक आमकां एक दीस वचोंक आसा. आमची वस्ती हांगासर परमनंट न्हय, परमनंट एड्रेस आमचो हांगासर न्हय, खाली टेम्पररी एड्रेस. आनी हे समजून जो कोण जियेता तो निसाकी भागी. ह्या वरवीं आनीक उतर गोबोर घालता आसतना पवित्र सभा आमकां दिता, उगडास दवर मनशा, तूं धूळ आनी परतून तुजी धूळ जातली. आमी हर एकल्यान उडास करूंक जाय. आमकां देवान मातयेंत हांव रचलो, धुळींत हांव रचलेलो आनी त्याच मातयेक धुळीक आमकां पाटी वचोंक आसा. म्हळ्यार हे कूड आमची कितें आसा तें नास जावन वेता. पूण आमकां देवान सासणीक जिविता खातीर रचलां आनी सासणीक जिविता खातीर आमी ह्या संवसारांत आसतना जिवंक जाय. आमचें मन, आमचें काळीज देवा तें केंद्रीत करूंक आमी जिवंक जाय. हें आपोवणें वो उलो ह्या प्राजीत काळार आमकां पवित्र सभा दिता. आनी ह्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज गोबोर
आमच्या माथ्यार आमी घालता आशिर्वादीत केल्लो तो गोबोर आमच्या माथ्यार आमी घालता आसतना हेंच आमी उडास करया. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत क्षणीक जावन आसा आनी आमी देवा सरशी वचोंक आसा. आमच्या जिविताचे संवसार जिविताचे लेख ताका आमी दिवंक आसा. मात्र न्ही ह्या खातीर ह्या संवसारांत आमी चेत आसतना कितें आमच्या जिवितांत वायट जालां पातक जालां तें आमी वळखून घेता. देवातान बक्षन जाता. आमी एकामेकांत राजी जाता. एकामेकाक आमी बक्षिता. कितें लुकसाण जाल्लें आसा तें भरती करून देवाच्या त्या कुशे खालती मान घालून जियोंक आमी तयार आसा म्हणल्यार तो आमचो गुच जावं दी, तो संकेत जावं दी. आनी ह्या खातीर आज गोबोर घालूंक आमच्या माथ्यार आमकां आमी तयार करया. सगळे आमी उबी रावया. गोबराचेर आतां आशिर्वाद आमी मागता. बाबा भयणीनो, प्राजीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबोर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन आमी मागुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, खालतें जाल्ल्या काळजांक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय आनी पातक रडोवन प्राजीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुज्या दयाळायेन आमच्या मागण्यांक तूं कान दी. हो गोबोर घेतलेल्या तुज्या साकरांचेर कनवळायेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी प्राजीत काळाची दंडवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पास्काचो गूढ नितळ काळजांनी संभ्रमूंक आमकां पावय. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया. स्वीकार कर सोमिया है फूल जिनियेन मुझा सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर्व तेसाव आनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमचें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्या पयस विचारवा स्पोर म्हणून कनवळ्या बापा, प्राजीत काळाच्या सुरवेक वो यज्ञ आमी तुका दबाजान समर्पितांव. प्राजिताच्या आनी प्रतिमोगाच्या करण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदेवण्यो दमोवंक आमकां बळ आनी आधार दी. अशें पातकांतले नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळांनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडोन करतना अवगुणाचें बळ तूं मोडताय. आमची मनां ऊस उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सस्नाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पदकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात Pavartaso gut pergetuya तुझ्या कुर्सारी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवोन कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पिटर फावल आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या याजाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुत कर ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्ल्या समेस्तांचो आमी उडास करया बापा तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवन धनभूत आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फर्नांडमेट्स येसविडीचे ते मार्तेर त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोव दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनुभवांतली सर तराच्या पिडेशिरेंतली खंत बेजारांतली सर काळजाच्या धरुणायंतली आमकां तूं निवारे दया करून जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर
जमलेला आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान थी रावून तुज्या राज्या खातीर जियोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान ते नेकोटां सांबाळ झोजयताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मोग गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां आमचे सत्य आनी कास्तारी नसाव पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आम्हा पातक्या पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जाल्लो आमकां सस्नीक जिवीत जोडून दिल्लो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेचे कोटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या देवते येवचे म्हाका फावना पोंदुतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजे खांदी आमकां उडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिक आमी सर जावन आसा बसायल्या गांवा पायान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय मागता. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू जेजू तूं बोपोवी सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. साय म्हणून पळयता हांव सर्व वस्तू प्रास सर्वस्तम प्रास तुजो चड मोग करता सर्व करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुमच्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी तुका पयस सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन काळजां साय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता तुका बेगून जाता. आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता. तें संपूर्ण कोडी जाता. जेजू तुजे तावन कितें सावें जावं कितें सावें वेगळो आसा जावं म्हाका सोडी नाका. जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा प्राजीत काळाची आमची दंडवण तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतल्या आतां संस्काराचे आमकां बळ मेळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हा गायनांनी. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. व्हडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय. व्हडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी.
सौम्याच्या सदिसानी सौम्याच्या त्या मेटानी संकतलो हा